पहिली सुवातेर आज 100 वर्स 100 दीस पूर्ण जाल्ले आसा जे आमची कालापूरची घरात वावुरपी आमी म्हणटात न्ही हाऊसवाईफ आसा पण हाऊसवाईफाचे माथ्यार तितलेच वजें आसता जितले कामाक वता ताची चड वेळ घेनासतनाच्या हांव मुद्द्यार येता। पहिली म्हटल्यार हांव एकूच सांगूंक सोदतां, देवान खंय सैम रचयलो आमकां राखणदार कशें हांगा धाडले, पण आयज आमी जे राखण करपाचे आशिल्ले तेच त्या सैमाचे भक्षक जाल्ले आसा। हांव एक टीचर आनी हालींच जून म्हयनो जेन्ना सुरू जालो तेन्ना आमी तो एनवायरमेंटल डे म्हणून आमी सेलिब्रेट करता आनी झाडां लाव। म्हाका एका 5वीच्या भुरग्यान प्रश्न विचारलो, टीचर हांव हे झाड लायतां पण हे झाड वाचतले? हांव तेन्नाच त्याच खिणाक एक वेळ उगी रावलें, कारण कित्याक म्हाका ह्या प्रश्नाची जाप खबर ना। झाडां लाय म्हणून सांगतात पण झाडां लावपाक आमचे कडेन जमीन उरल्या? दोंगर आसा दोंगर जाल्यार तुमीच म्हाका सांगून दियात आसात ते अशें काबार करूंक वतात। दुसरो विशय हांव 9वेक शिकयताले आनी तातूंत आशिल्ले ओपिनियन पोला विशीं हांव शिकयताले। ओपिनियन पोलाक जो क्रांती घडली 18 जून ह्या दिसा एक डॉक्टर मनोहर बाब आयले आमच्या गोंयांत आनी ताणें सांगलें उठात गोंयकारांनो जायात जागे, आनी आज हांव परत तुमकां सांगता उठात गोंयकारांनो जायात जागे। नाका आमकां मुघल येवन गेले, कदंब येवन गेले, चोलाज येवन गेले, आता हे लोदास आयिल्ले आसा। सो हो वेळ जाल्लो आसा की तांकां तांची वाट दाखोवपाची, तांकां परत घरा धाडपाची। नाका आमकां लोदास, आमकां गोंय आमचें जाय। ही जी आज बसल्या ती फुडले पिळगे खातीर बसल्या, तांचो कांयच स्वार्थ ना, तांकां कोठे नाका, तांकां पयशे नाका, तांकां फक्त तांची जमीन जाय जंय ते कश्ट करून आपले पोट। आमी आमच्या फुडले पिळगेक कितें सांगतली? हो इतिहास दाखयतली जो दोंगर कापून गेले, बाबा दोंगर अशें आसताले, उंच उंच दोंगर आसताले, सोबीत म्हजें गोंय, सुंदर म्हजें गोंय, खंय उरला? माणकुलें गोंय उरला? आमकां गरज आसा ह्या टुरिजमाची आसा। लोक हांगा गोंय एक शांततायेचो राज्य म्हणून येताले थोडो वेळ विसर घेवपाक। आज गोंयकारांची अशी परिस्थिती आयल्या, खंय तरी महाराष्ट्रात पळयता खंय एक बरें फार्म हाऊस इन्स्टाचेर, बाबा आमी थंय वचून एक 2 दीस रावून येवया। हो आयज आमच्या गोंयकारांचेर आयला, जे लोक भायले आमच्या गोंयांत येताले विसव घेवपा खातीर, मायंड रिलॅक्स करपा खातीर, आयज हीच परिस्थिती आमचेर आयल्या। आमकां तांच्या गांवांनी वचचें पडटा। गांव म्हटल्यार कितें हें आमकां ते दीस अशे कमी ना जे गांव म्हटल्यार फक्त आमकां टीव्हीर दाखोवचे पडटे वा युट्यूबाचेर ते क्लासरुमान घालचे पडटे, बाबा हो गांव असो आशिल्लो, अशी सुकणी येताली, कित्याक ते दिसूच अजून उरूंक ना, कळ्ळें न्ही? सो अशें म्हणटात पळय, ज्या प्रजेचो राजा जे आमी निवडटात आमचो फुडारकार करपाक, ज्या प्रजेचो राजाच जर प्रजे वांगडा ना जाल्यार प्रजेक अशी रस्त्यार येवची पडटा। आनी आज पासून इतिहास असो गवाय दिता की आमी जेन्ना रस्त्यार देवतली तेन्ना ही क्रांती खरीच घडटली, कळ्ळें न्ही? सो हांव सगळ्यांक एकवटान उलो मारता आनी आमकां हांगासरल्यान हे लोदास नाका। जशें आमी कदंबाक धांवडले, जशेंच आमी चोलास राज्य आमी राजवटी खाला जगले, कितलेशेच त्रास आमी भोगले आनी आज हे आमचेच लोक आमकां त्रास दिवपाक आयल्या। सो अशा तरेचो साथ जर आमकां बायलांचो मेळ्ळो जाल्यार नारी शक्ती खंयच कमी ना म्हणपाचें हांगा तांकां आतां दोळे उगडपाची गरज आसा। सो म्हजो हो उलो आसा सरकाराक, तांच्यांनी तांच्यो मागण्यो जाता तितल्या बेगान, कित्याक आनीक जर गोंय पेटत जाल्यार ते खरेच म्हटल्यार खरेच डिफिकल्ट जातले, तांकांच ते संकटात घालतले। सो हाका लागून गोंय पेटच्या पयलीं तांकां जाग येवप गरजेची आसा आनी हेच हें पावल आसा। हांगासर हांव म्हजी ही 2 उतरां सोंपता। देव बरें करूं।